श्रावणी आयताराक बायलो एका सोबीत पोरण्या आणि पारंपरिक विधीत वाटो घेवपाक जमतात। खास पानां नीट नेटकी रचून आणि पारंपरिक नैवेद्या वांगडा अर्पण करून सैमाची पूजा करतात। हो एक उत्सव आसा जातूंत श्रद्धा, संस्कृताय आणि गोयचे सैमाकडेन आशिल्ले खोल नाते अजापितपणान भर आसला। मारूया एक नदर गोयची आगळी वेगळी परंपरा दाखोवपी श्रावणी आयताराचेर। आमी असोच वर्सान वर्सा आयतार हे पुजता। सो ह्या वर्सा 4 आयतार येयल्लेले आसा आनी सो हे आयतार सहसा गोंयानच केले जाता। ते आमी सगळी पानां, फुलां, नाल्ल बीन कळस पुजून तेजी पूजा करता। सो तेका पयल्या आयताराक आमी मुटले दाखयता, दुसऱ्या आयताराक आमी द्रोण दाखयता, तिसऱ्या आयताराक आमी पातोळे दाखयता आनी चवथ्या आयताराक आमी पोळे दाखयता। अशें आमी वर्सान वर्सा 4 किंवा 5 इले जाल्यार 5 करता, 4 इले जाल्यार 4 आयतार करता। ह्या वर्सा 4 आयतार येयले जाल्या खातीर आमी 4 आयतार करतली। अर्दी लोकां तो पानां पुजूनच करता, पण आमी तो कलश पुजून आमी ती पूजा करता। ती पूजा आमी करतना कलशान पयलीं उदक घालता, हळद पिजर घालता, हळकुंडा घालता, पानां सुपारेचो विडो घालता आनी तेका नाल्ल दवरून नाल्लाक आमी एक तरेचे पान लायता। अशें 4 आयताराक आमी वेगवेगळे तरेचे तेका पान लायता आनी तेका बगैर सायडीक गणेश पूजा म्हणून गणपतीचे स्थापना करता आनी सूर्य आनी चंद्र काडटा, तेजी आमी पूजा करता आनी तेका सगळ्या तरेचे फुलां जावं पानां आमी सगळी पानां काडटा आनी तेजी पूजा करता। दुर्वा घालता, गणपतीचे स्थापना करता तेका दुर्वा घालता आनी सांजचो आमी 5 सुमार तेका पावयता तुळशी कडेन आमच्या। म्हापसा हांगच्या श्री बोडगेश्वर देवळात पयलो श्रावणी आयतार मनयलो। जायत्या भक्तांनी वाटो घेवन आशीर्वाद घेतलो। ह्या दिसा सत्यनारायणाची पूजा, महाप्रसाद आणि सांज वेळार खाशेल्या कार्यावळींचो आस्पाव आशिल्लो। आज पयलो श्रावणी रविवार आणि तो आम्ही पयलो आयज साजरो करता केल्लो आसा आणि यजमान आसा पळय तो आमचो सेक्रेटरी हरिचंद्र म्हणजे सुशांत म्हणटा तेका आमी सुशांत गांवकार आणि त्याची अर्धांगिनी आयज बसलेली आणि त्या प्रमाणे आयज पूजा व्यवस्थितपणे पार पडली। तशेंच महाप्रसादय जालो। पण एक गोष्ट सांगपाची म्हणजे की पूजा सत्यनारायणाची पूजा जावच्या पयलीं आज म्हाका दिसलें की आयजूच जात्रा कशी म्हणजे एक मिनी जात्रा आसता पळय तशी सकाळी पासून आमी येयल्यार 9 वरांचेर स्टार्ट जालो लोक एकदम गर्दी जातलेली, गाडयो सुद्दां पॅक जाल्ल्यो। मागीर म्हाका कोणाचे तरी फोन सुद्दां येयले की लोकांची गर्दी आहा, गाडयो काडपाक जावना म्हणून हांव मुद्दम ट्राफिकेक सुद्दां सांगलें की पुलीस टिमाची अरेंजमेंट करा म्हणून। म्हणजे म्हाका दिसलें की आयज खऱ्यांनीच पयलो श्रावणी आयतार जसो आयज आमचो देव बोडगेश्वराचो दिसूय आहा आणि लोकांनी आयज श्रावणी आयतार म्हणून एकदम भयंकर गर्दी केल्लेली आहा आणि अजूनही लोक येयत आसा। आमची व्यवस्थितपणे सत्यनारायणाची पूजा जाली, मागीर आमचो प्रसाद जालो आणि महाप्रसादाकूय आयज खुबशी म्हाका दिसली की खूब गर्दी आसा। म्हणजे आमच्या हिशोबान आमी धरलेली की कमीत कमी एक 500-600 लोक येतलो, पण आमचो अंदाजा प्रमाणे 1000 लोक महाप्रसादाक उपस्थित आसलो। आयज श्रावण मास आरंभ जाल्लो आसा। आयच्यान श्रावण सुरू जाल्लो आसा। सो आयच्या पयल्या आयतारा कमिटीच्या वतीन होमान म्हाका सत्यनारायण पूजा करपाक सकाळी पूजा संपन्न जाल्ली आसा। तशेंच आमी महाप्रसाद दवरलेलो। सो लोकांनी दर्शन घेवन प्रसाद घेवन महाप्रसादाचो लाभ घेतलेलो आसा आणि ते अजूनही चालू आसा। सो हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता अशेंच प्रत्येक आयतारा तुमी येवचे। फुडल्या आयतारा आणि 3 आयतार आसा, 3 आयतारा पूजा आसतल्यो महाजनांच्यो, सो तेंचो लाभ घेवचो, महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। तशेंच आमचे प्रोग्राम आसा फुडल्या आयतारा सकाळी आसा तो ब्लड डोनेशन कॅम्प, तांकां उपस्थिती रावचे। रक्तदान हे सर्वश्रेष्ठ दान आसा, सो सगळ्यांनी त्या रक्तदानाक येवचे, तेंचो ब्लड डोनेट करचे आनी सगळ्यांची कोणाक लागता तांकां ते यूज जातले ते मातशें तुमी येवचे ही तुमकां नम्र विनंती। आयज सांजचो प्रोग्राम आसा, पयल्या आयतारा सूर संगमाचो प्रोग्राम आसा, तो जातलो 7 ताप घेवचो। तशेंच तिसऱ्या आयतारा एक नाटक आसा
गोंयचे रोमट 2 वाजेचे अशेंच आनीक 2 प्रोग्राम आसात तुम्ही सगळ्यांचो लाभ घेवचो आनी तुमच्या पर्सनल आमच्या देवस्थानाची भरभराट करची. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.